आफ्रेमेत ही एरिया धरण आसा ती कल्टिवेबल लँड असतात, ती कल्टिवेशना खातीर आनी रिजर्व लँड असतात. त्या खातीर तो कोणेच सेल करू शकना किंवा कोण परचेस करू शकना. कळना की कल्टिवेबल लँड जी एग्रीकल्चर लँड काही फॉरेस्ट लँड हे प्लॉट करून विकता. म्हणून आमी हांगासर गांवचे लोक हांगासर आयिल्ले आसात की ह्या गांवांत आमकां खंयचेच परिस्थितीचे प्लॉट जाल्ले नाकात आनी हांगासर भायले लोक येयले नाकात. फोंड्या केरी गांवांत मेगा प्रोजेक्ट आनी प्लॉटिंग आड लोक एकवटीत जाल्यात. सुमार 2 लाख स्क्वेअर मीटर शेत जमीन विकवाच्या प्रयत्नांक गांवकारांनी खोर विरोध केला. सामाजीक वावरपी स्वाती केरकर आनी दिनेश गावडेन भाटकाराचे मालकीचेर प्रश्न उबे केल्यात. पोर्तुगीज काळा वेळार फोटोन मालकी घेतल्यात असो आरोप गांवकारांनी केला. भाटकारान ही जमीन विकपाचो प्रयत्न केल्यार गांवकार एज्युटेशन सुरू करतले अशी शिटकावणी स्वाती केरकरान दिल्या. माझे नाव रामकृष्ण जल्मी. हांव ह्या केरी गांवचो नागरीक आसात. दिनेश गावडे आसात, मागीर स्वाती केरकर आनी ह्या गांवांतले लोक. भावानो की आतां गोंयांत कितें चल्लां, वयता वयता जमनीची विक्री चल्ल्यात आनी ह्या सरकारान हें गोंय जें आसा तें होलसेलाक विकपाक हाडलेलें आसा. पण ह्या गांवचो हिस्ट्री जी आसा ती सामकी वेगळी आसा. आमी ह्या प्रत्येक ग्रामसभेक अशें रिजोल्युशन घेतलेलें आसा की गांवांतल्यो जमनी आमी भायल्या लोकांक विकपाक दिवचे ना असो आमचो एक ठराव आसा आनी कंटिन्यू आसा. 9/6 जालें, SEZ जालें आनी आज पर्यंत आसा. तर कितें जालां की वांगाळ जी एरिया आसा, जी वांगाळ एरिया जी ही आसात आतां तिका वयलो आफ्रेमेत म्हणून वळखतात आनी तिजो जवळ जवळ 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसात आनी 2 लाखा पेक्षा चड स्क्वेअर मिटर जमीन आसात. आनी ते जमनीचे आमकां काल पयर ते जे एजंट आशिल्ले ते गांवांत आयिल्ले आनी ते सांगपाक लागले की तुमकां आमी गांवांतल्या लोकांक हे सगळे प्लॉट दिवपाक सोदतात 3-3 हजारांनी. त्या बरोबर आमी वासपूस काडली की ते कोण कोण आसा. तर हें कितें जालां, आतां लेटेस्ट कायद्यान कितें आसा की तेंच्यांनी कायदे मॉडिफाय केल्ल्या कारणान हे सगळें तांकां इजी करपाक मेळटात. पण आमच्या गांवांत आमी ठरयल्लें आसा की गांवची जमीन विकप ना म्हणून. पण बेजिकली ही जमीन जी आसा 2 लाखा पेक्षा चड आसात. प्लस हे आत्ता जो विकपाक सोदता सादारण तो 45,000 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट जो आसा तो विकपाक सोदतात. हो जो आमचे म्हायती प्रमाणे ही आफ्रेमेत ही एरिया धरण आसा ती कल्टिवेबल लँड असतात, ती कल्टिवेशना खातीर आनी रिजर्व लँड असतात. त्या खातीर तो कोणेच सेल करू शकना किंवा कोण परचेस करू शकना असो आमचो बेज रूल सांगतात. हांगा हे दोन्ही हे सायडीचो प्लॉट आनी हे सायडीचो प्लॉट हे दोन्ही हे मळां आशिल्लीं. म्हणजे हे लोक हांगासर रोयताले, म्हणजे नाचणो, पाकळ, कुळीद बी रोयताले. पूण काही वर्सां पयलीं मागीर आमच्या लोकांनी ती रोवपाक सोडले नंतर थंय लोकांनी काजू घातल्यो आनी काजू घातले तेन्ना ह्या हांगासरलो जो भाटकार म्हणून लागलेलो तो तेणें विकले नंतर तेणें कितें केलें, सगळें काजूचें प्लांटेशन नश्ट केलें आनी आतां हें सादें जंगल थंय उबें आसात. पूण आफ्रेमीत आशिल्ल्या कारणान आनी हिशोब दवरणारे जे सरकारान अपॉयंट केल्ले ते लोक आनी तेंच्यांनी कितें केलें आनी आमचे लोक अनपड उरले. तेंचें नांव आसा म्हणजे आपले भाटकाराचें म्हणपाक लागले आनी आतां ते विकपाक लागले आनी आमकां ते भितर वचपाची एंट्री तेंच्यांनी बंद केली. सो आतां आमचे लोक सादे आशिल्ल्या कारणान ते एंट्री कोण झगडटलो, तेणी भाटकाराची जमीन म्हणटा आनी तेणी सील केल्ली आसा, कोणा तिसऱ्या विकलेली आसात. पण आतां अशें कळना की कल्टिवेबल लँड जी एग्रीकल्चर लँड काही फॉरेस्ट लँड हे प्लॉट करून विकता. म्हणून आमी हांगासर गांवचे लोक हांगासर आयिल्ले आसात की ह्या गांवांत आमकां खंयचेच परिस्थितीचे प्लॉट जाल्ले नाकात आनी हांगासर भायले लोक येयले नाकात. कारण हांगासर कशें आसा, आमी आज पर्यंत झगडले ते कित्या खातीर, हांगासरलें एनवायरमेंट, हांगासरलें उदक, हांगासरली शांतता आनी हांगा गांवपण राखपा खातीर आमी झगडलेले आसात. म्हणून गांवच्या लोकांनी 9/6 विरोध केला, SEZक विरोध केला. पयर IITक सुद्दां लोकांनी हांगासरले सांगलां की आमकां IIT नाका, आमकां ती कल्टिवेशनाक दी, जश्यो आमगेले पयलींच्यो जे आसा तश्यो आमकां दी म्हूण सांगलें. सो हेजे फुडें हांव आमकां सांगूंक सोदता, आमचे ग्रामपंचायत आनी लोकांनी ठरयले प्रमाणे आमी हांगासर खंयचेच प्लॉट जावपाक दिवचे ना आनी कोणेच हांगासरले लँड एंड सेटलमेंट हेजो प्लॅन आसा रेकॉर्डाचो. आतां हितून आमच्यो ज्यो जवळ जवळ आसा पळय त्यो 227 सर्वेचे लागलेले आसा. आतां आमी कोणाकूय आमच्या गांवांत तर पयले प्रश्न विचारलो न्हू जाल्यार लोक सरळ सांगता ही जमीन भाटकाराची म्हणटा. अशें जर सगळ्यांनी तर गांवच्या लोकांनी नागरिकांनी तर सांगलें जर भाटकाराच्यो जमनी जाल्यार आमी पुर्वजा पासून जे हांगा रावता तेंचे कडेन एकूय स्क्वेअर मिटर जमीन ना आतांच्या कायद्या प्रमाणे. म्हणून हेका लागून आमी विचार करीत आशिल्ले आनी एक दिसा म्हाका असो प्रश्न पडलो म्हणून हांवें लँड एंड सर्वे डिपार्टमेंटान RTIच्या मार्फत म्हायती मागली की तुमी केरी गांवांत सर्वे करपाक खंयच्या वर्सा येयल्ले आनी फिल्ड मेजरमेंट तो बूक आसा पळय तो म्हाका कॉपी दिवची म्हणून, कितें जेणे करून आमकां हें स्पश्टीकरण मेळटलें. म्हणून आतां हांव आमच्या गोंयच्या लोकांक आनी जनतेक सांगपाक सोदतां जो आमी थोडोसो अभ्यास केल्लो आसा तेजेर
तर आमी फाटलीं 500 वर्सां आमी फाटीं या. फाटीं गेले जाल्यार आमी मौर्य, कदंब राजा, मागीर आदिलशाह हे हांगासर राज्य केले गोंयांत. तशेंच मागीर 1510 पोर्तुगीज येयले. पोर्तुगीज येयल्या नंतर तेंच्यांनी द फोरल इन द हिस्ट्री ऑफ कोमुल्दादेज ऑफ गोवा हो एक डॉक्युमेंटरी केले तेंच्यांनी की आमच्यो गोंयकार गांवच्यो लोकांच्यो जमनी तेंच्यांनी घेतल्यो आनी तेंचो वापर कसो करपाचो हो एक सिस्टम केलो. जसो आमचो भारताचो संविधान आसा तसोच हो द फोरल म्हणून आसा पळय तो तेंच्यांनी तयार केलो. आनी त्या फोरला प्रमाणे प्रत्येक गांवांनी जावं तालुक्यांनी वेगळे वेगळे थोडेशे कायदे बदल करचे पडले जाल्यार तेंच्यांनी केल्ले आसा. जशे 70 सारकेल्या आलवारा, सांग्यार सारकेल्या आलवारा उरतल्यो, धारबानोड्या सारकेल्या आलवारा उरतल्यो, पूण आमचे ह्या वाटेन उरतल्यो पळय त्यो कोमुलदाद. आतां कोमुलदाती नंतर मागीर तांकां बरीच वर्सां गेलीं. त्याच्या नंतर तेंच्यांनी कितें केलें लास्ट फायनल लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा 2070 हो फायनल 15 एप्रील 1961 फायनल केलो, जो अजुनी वॅलीड आसा हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टात. ताच्या नंतर पयलीं मागीर त्यो लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा केल्या नंतर डिप्लोमान एक पावर दिल्ली आसा जी तेंच्यांनी कोमुलदाची जी संस्था आसा पळय तेंच्यांनी तो मेंटेन करप, डॉक्युमेंट रिकॉर्ड करप. आनी टॉम्बो 2 बूक म्हणटा पळय त्या टॉम्बो 2 बुकाचेर गांवच्या लोकांक जमनी कश्यो कश्यो आफ्रामेंत दिवप आनी तेजे वयल्यान तो फोर कलेक्ट करप, टॅक्स कलेक्ट करप आनी तो पयशे व्हरोन पोर्तुगीज गव्हर्नराक दिवप. कारण तो सरकार चलोवपाक लागून पयशे जाय पडटाले. पूण कालांतरान 1735 एक ब्रिटीश ईस्ट इंडिया कंपनीने कायदो हाडलो की आमच्या गांवचे लोक चिड्डोन सोंपपाक जाय. ताका लागून तेंच्यांनी जमनीचेर टॅक्स लायले. जमनीचेर टॅक्स लायले तेन्ना आमचे कडेन सर्वसामान्य लोकां कडेन ते पयशे फारीक करपाक जायनाले. तेन्ना गव्हर्नरान एक अशी ऑर्डर काडली की त्यो जमनी तेंच्या गांवकारांच्या लोकां कडल्यानसून काडून घेवपाच्यो. आनी हो जो ह्या जमनी आसा पळय त्यो लोकांनी आपणी जावन टॅक्स फारीक करपाक जायना जमनीचेर म्हणून त्यो तेंच्या ताब्यान दिल्यो. आनी ताब्यान दितरे हेंच्यांनी जे बरोवपी आशिल्ले तेंच्यांनी आपली नांवां घातली थंय आनी गांवकारांची नांवां थंय दवरलीं. समजा जर 1 लाख जमीन आसली 20,000 जमीन तांकां दिली टॅक्स फारीक करपाक जायनाले म्हणून 20,000च्या जमनीचेर नांवां आपले घालपाक म्हणून 1 लाख जमनीचेर नांवां घातले आनी हांगा पावूंक आमचे गांवकार फसले. मागीर ताबो तेंच्या हातीन जालो. ताबो जातरे तेंच्यांनी गोंय स्वतंत्र जाल्या नंतर अतळे हाडलोसो आनी आरामशीर तलाट्या कडेन गेलो आनी आमच्या डॉक्युमेंटाचेर जर ओल्ड कॅडस्ट्रल प्लॅनाचेर नांवां सुद्दां आसलेलीं ती थंयच सांडली आनी आपली नांवां व्हरोन तलाट्या फुड्यान दिली. तलाट्या फुड्यान दिल्या नंतर तलाट्यांनी तो आतां फुडें प्रोसेस आसा तो 1 and 14 आनी अशे तरेन आज ते भाटकार म्हणून आमी लोक मानता तांकां आनी ते स्वता सांगता कितें आमी हे जमनीचे मालक म्हणून. आतां सर्वसामान्य मनशां कडेन गांवच्या लोकां कडेन कोर्टान वचपाची एक तर नॉलेज आसना नाल्यार कायदेशीर तांकां मार्गदर्शन कोण करिना. हेका लागून तांकां सारकें खबर आसा सर्वसामान्य गांवचे लोक आसा ते कोर्टान वचना आनी हेका लागून असो चान्स पडटा तांकां. आनी हेका लागून आमी टेनंट म्हणून मामलेदारा कडेन केसी घालता. 40 वर्सां त्यो केसी थंय लढत आसता आनी एकदां विटोन मागीर त्यो आमी काडटा आनी जमनी सोडटा केसी आनी आयतो तांकां चान्स पडटा. आनी अशे तरेन हेंचो हो इतिहास. गोवा गव्हर्मेंटान गॅजेटाचेर डिक्लेअर केल्ले आसा की ह्यो गांव आसा एन्संट सेटलर विलेजर्साचे आनी हेका कोमुलदादेज म्हणटा आनी गांवकार म्हणटा. आतां लोक आमी कितले जागृत रावपाचे गोंयचे लोक हे लोकांनी विचार करपाचो आनी कोर्टाच्यो पायरी चडच्यो पडटल्यो. जर कोर्टाच्यो पायरी चडना जाल्यार हे अशे तरेन आपले 114 पेपर व्हरतले, सक्सेशन डीड करतले, सब रजिस्टरा कडेन वचून फुडलो मामलेदार प्रोसेस करतलो, सेल डीड करीत रावतले. तो भाटकार म्हणजे तोच मुळान फ्रॉड आसा. तो प्रूवूच करूंक शकना तो भाटकार म्हणून. तो भाटकारूच न्ही मेन जमीन आसा ती गांवकारांची न्ही आनी हेंच्यांनी ती इलिगली तेजेर आपलो हे घेतला कब्जो केल्लो आसा आनी सरकाराच्या पाठिंब्यान ते आतां हे सगळो घोळ जाल्लो आसा. हेका लागून मूळ जो गांवकारी आसा जो ओनर आसा, ओनर म्हणजे कितें जमीन प्लॉट करून विकपाक ओनरशीप न्ही, ही कल्टिवेट करपाच्यो जमनी ह्यो रोवन हे आपले पोटा पाण्याचे हे चलोवपा खातीर ह्यो जमनी आसा. आनी ह्यो जर हे भाटकार म्हणून जे इल्लिगल जे भाटकार जाल्या आनी हे टॅनंट म्हणून जे लोकल आसा तांकां टॅनंट केल्या आनी ह्यो सगळ्यो जमनी काडून हे आतां दिल्लीवाल्यांक आनी भायल्या लोकांक विकता. आनी आमी पळय एक सांगता
आमी केरी गांवांत तुमकां खबर आसा हे आंदोलनां करून आमी आमचो गांव टिकयल्लो आसा. आमी जिवाचे जीव सुद्दां हांगा बलिदान केल्ले आसा आनी हांगा जीव सुद्दां दिवपाक लोक फाटीं फुडें पळोवपाचो ना. पूण हे सदां उठा आमी लायफ टायम आमी हांगा मरपा खातीर आमी हांगा येवंक ना. आमी कायदेशीर आसा लढो तो आतां दिनेशान जशें सांगला तेका टेक्निकल कायदेशीर आसा. मामले हे आपले कलेक्टरान हेजेर आतां सगळो हो विशय आसा तो सॉर्ट आउट करपाचें काम हे कलेक्टराचें आसा. आनी टेक्निकली तांणी गोंयच्यो आतां साबार सगळ्यो गोंयच्यो जमनी जर राखतले जाल्यार ह्या डॉक्युमेंटाचेर सगळ्यो ह्यो विशय आसा तो सुटावो जातलो. नाल्यार हे पळय मूठ सूट भाटकार म्हणून आसा न्ही आपल्यो जमनी विकून हे एक तर फॉरेनाक वचून रावल्या. आतां आमचे केरी गांवचे ह्यो सगळ्यो जमनी विकलेले हे सगळे वचून थंय रावल्या फोंड्या. आनी हांगा सगळ्या लोकांक हांगा फोंडान घालपाक सोदता. आतां जे लोक ओरिजिनल गांवचे लोक आसात ते खंय तरी अवघे मायनॉरिटीन वयतले आनी हे जे प्लॉट हजारांनी आतां प्लॉट हे केले हेंच्यांनी प्लॉट आनी हे आतां पावलें पॉप्युलेशन खंय. आतां बाबा सादे ते प्लॉट जाले तेन्ना आमकां अवेरनस नासलें तितलें. तो प्लॉट जाले बाबा वांगाडी थंय आतां अवघे थंय 10 घरां गांवच्या लोकांनी बांदल्या. उरलेले सगळे भायले. आतां तांकां वोटींग रायट जालो थंय तेंचे कॅन्डिडेट ते घालता आनी जालें. गांवच्या लोकांक खंय उरलो अधिकार. हे आमी गांवच्या लोकांक आमी सांगूंक सोदता अवघे थोडे पयशे मेळटा म्हणून तुमी पिशे जावं नाका आनी कोणाच्या दबावाक बळी पडनाका. नाल्यार आमचो गांव असोच हे जातलो. आज खंय तरी आमी लढोन हो गांव आमचो दवरलेलो आसा. भुटकाम प्लेटोची सुद्दां तेच गत आसा. थंय कितें येयलें म्हणजे अख्खो गांव काबार जालो. नॅचरल आमचे जे एनवायरमेंटल इशू आसा पळय हांगा सकयल एक तळें आसा. ते तळ्याचे भुतकामाचें उदक त्या तळ्याक येता. त्या तळ्याचें उदक हांगा सगळीं कुळागरां पोसता. समज खंय तिरोळा सुद्दां पावलें तें उदक. मग हे सादे गजाली आमी कित्याक विसरता. जे बेजीक जीवन आसा आमी शांत काय बरें आज रावता फाल्यां सकाळीं हांगा कितें जातलें. हो एकूच गांव म्हाका दिसता गोंयान असो उरलेलो आसा जे भायले हांगा आजून वारें लागूना. तशें आमचे सावयवेरें वळवयो असो व्हडलो प्रोजेक्ट येता. आतां आमी कंबायन लढो दिवपाचो हे आमी सरकार आमी सांगतले आनी आमी हांगा दीस रावन मरतले अशें जावचें ना. सरकारान हांव आन्सरेबल आसा आनी हे सगळो सुटावो प्रश्न करचोच पडटलो. आनी हांव कोणाक प्लॉट घेता पळय गोंया भायले आसूं जशें दिनेशान सांगला रामकृष्णान सांगला आनी गांवचे लोक हांगा कोण तरी प्लॉट घेवपाक येतले. तुमी हे पयशे तुमचे हांगा कशेंच तुमी बुडोवपा खातीर तुमकां बुडोवपाचें आसा जाल्यार तुमी हांगा भानगडीक पडा. जाल्यार हांगा केरी म्हणटा ते कोणी जमनी घेवपाच्या भानगडीक पडपाचें ना. आनी जे कोणी घेतल्या तेणी पयशे आपले परत व्हरचे. नाल्यार तुमी जमनी घेतल्या रोया तुमी उत्पन्न करा. आमचो कांयच हें ना. तुमी जमनी घेतल्या रोया. पूण तुमकां हांगा मेगा प्रोजेक्ट करूंक मेळपाचें ना. आनी पंचायतीकूय सांगता तुमी कसलीच लायसनां तांकां दिवपाची गरज ना. आनी TCP डिपार्टमेंट आमी आतां सगळ्या कडेन आतां कायदेशीर आमचो प्रोसिजर आसा ते आमी सुरवात करतली.